नात न्ही आमचे चालू. आमच्या पार्टीन अनावन्स केल्लें आमकां की आमी टॉक सस्पेंड केले म्हणून. मागीर कसले टॉक्स आनी चालू आसता? सो टॉक्स चालू ना आमचे. नॅचरली आमी we have gone public न्ही. एक सायडीन टॉक्स सस्पेंड जाले म्हणून सांगप आनी भितरल्यान उलोवप तें आमकां सोबना. I don't think it's right. आमचे कांयच टॉक कोणा कडेनूच चालू ना. एक सेंटिमेंट असो तयार जालो की नॉन बीजेपी, नॉन काँग्रेस. सेंटिमेंट आसा, सेंटिमेंट आसा म्हणून हांवें खूब करपाक हांव फुडें सरिल्लो. सेंटिमेंट आसा म्हणून हांवें इवन आमचो पक्षूच मर्ज पसून करपाक हांवें सांगिल्लें. हें सगळें सांगिल्लें हांवें. म्हाका सेंटिमेंटाचें पल्स म्हाका खबर आहा. हांव लोकांक मेळटा. हांव कोण भायल्यान येवन हांगा एक कितें ट्युरिस्ट न्ही. म्हाका सेंटिमेंट पूर्णपणान खबर आहा आनी सेंटिमेंटाचो रेशपेद दिवन आमी ते सस्पेंड म्हणून म्हणलां. आमी ताजे फुडें वचूंक ना. पुणून फाल्यां गोंयचे जनतेचे खातीर एकटेच जर झगडुचें पडलें जाल्यारूय ती तयारी आमी दवरतात, इतलेंच आमी सांगूंक शकतात. आतां ताजो इम्पॅक्ट खूब आमचे मित्र जे पॉलिटिकल कॉमेंटेटर आहात, जे एक्टिविस्ट आहात, ते आपले भशेन ते कॉमेंट घालतात. लोकशाहीन सगळ्यांक हक्क आहा घालपाक आनी घालचो. हांव तांची कदरूय करता, हांव तांकां मान दिता. पूण एक तकलेन सांगूंक सोदता की ओगीच कॉन्स्पिरसी थियरीज करनाकात की कितें तरी फिक्सींग केलां आनी आनी कितें केलां. आमी फिक्सिंगान वचपाचे मनीस न्ही. आमी उगड उलोवपी लोक. आमी क्लियर कट स्टँड घेवपी आमचो पक्ष आनी स्वाभिमानी गोंयकाराचो पक्ष. सो खंयी तर आमी सांगतात की बाबा आमी उबे रावतले म्हणून, ते आमी बीजेपीचे एजंट जाले रोखडेच. म्हळ्यार कोण इतले ते जे एकवट करनाशिल्ले ते कोण आशिल्ले, सांग मरे म्हाका. जे आमी इतले 2 वर्सां झरयताले युनिटी करुया म्हणून, तेन्ना कांयच रिस्पॉन्ड करनाशिल्ले ते कोण आशिल्ले? तांचो रुलींग पार्टी कडेन संबंद कितें आहा? ते सगळें कितें आसा पळय तें फुडें उलोवचें पडटलें. हांव सगळें एक दिसान उलोवंक सोदना. पूण वोगी तेंय चिंतात की जे मनीस इतले तेंप एफर्ट करताले एकवट घडोवन हाडपाक, गोंयचे लोकांचो विचार करून आनी गोंयच्या लोकांचे मनान जे सेंटिमेंट आहा तो सेंटिमेंटाची कदर करून जे आमी कितें उलयताले ते आडायताले ते कोण? तांचो बीजेपी बरोबर संबंद कितें आहा भितरल्यान, ते उलया मरे. आतां ते कॉमेंटेटर आहा, तांकां तेंच दिसता ना, हें विजयान केलें, हें विजय जालो, हें कितें कसलें उलयतात. पुणून लोकशाहीन सगळ्यांक हक्क आहा तांणी उलोवचें. आमी तांची कदर करता. बट एक तकलेन दवरा की फाल्यां जर टायम पडलो की आमकां पळय, पयर एक्टिविस्टांनी एजिटेशन केलें हांगा, खंय रे तें, आझाद मैदानाचेर. तांणी कितें म्हणलें की 67% एक जावपा जाय. आमी उलयले थंय, 67% एक जावपा जाय. काँग्रेसूय उलयली, आपूय उलयले. जालें एक? कोणा खातीर जायना आनी कोणा खातीर आज मेरेन जावंक ना तें चिंता मरे. See, one has to go into the depth of it न्ही. सेंटिमेंट आसा. विजयान सस्पेंड केलें, वायट जालें. आं, मागीर सस्पेंड करनासतना कितें जातालें? कितें जातालें? इतलें तेंप उलयता उलयता म्हणटाले, पूण कितें प्रोग्रेस जातालो मागीर? So let's be practical. Practical is they don't want anything. आम आदमी पार्टीक विचारा, तांचे खंय पावला काय म्हणून काँग्रेसी बरोबर. ते सांगताले न्ही आमी उलयता म्हणून. खंय पावले तांचे? कितल्यो मिटिंग्यो जाल्यो? कितें अंडरस्टँडींग जालां मागीर? सो प्रश्न म्हाका विचारतना वन एक बोट दाखयतना अशी बोटां दिश्टी लागतात न्ही, ती तांणी चिंतपाक जाय. बट हांव ओपन बूक आहा. I am open. प्रश्न गोंयचे जनतेक उत्तर दिवप हें आमचो आमचें कर्तव्य जाता आनी आमी तें बरे भशेन दितले. आनी सांग. बाकीच्या पार्टी कडेन बी उलोवप जालें तुमचें, आम आदमी जावं आरजी बी? ना, खंयच्याच पक्षा कडेन अलायन्सा खातीर आमी उलोवंक आमचें चालू ना वो सुरवात जावंक ना. आमी आमच्या पक्षाचें एक्झॅक्टली कशें कितें आहा तें डिसायड करपाक आमी आतां फुडें सरल्या. हें करतना आमी जाणा की अशें प्रेशर टॅक्टिक्स बी चालू आहा. न्यूज पेपरान आर्टिकलां हाडून नाजाल्यार न्यूज आयटम करून. मागीर हें जाता तें जाता, सोशल मिडियाचेर मातशे पोस्ट एक दोन घालून. पुणून राजकारणान आशिल्ल्या मनशान हें एक्सपेक्ट करपाचें गरज आहा. हें येतलेंच, आमकां खबर आहा हें येतलें म्हणून. आमी काम केल्लें आहा. म्हज्या मतदारसंघान जर अशें कोणाक दिसता की म्हाका भिवून आमकां टेबलार हाडटले म्हणून, भंय जर दिसतालो न्ही जाल्यार 2012 जेन्ना म्हाका तिकीट डिनाय जाल्ली तेन्ना हांव भिवून घरान न्हिदपाचो. भिवूंक ना म्हणून आतां इतले फुडें पाविल्लो आहा. हांव लोकांक मान दिता, लोकांचे सेंटिमेंटाक मान दिता, पुणून भंय जर घालून आमकां टेबलार हाडटले म्हणून समजता कोणूय जाल्यार ते म्हजे कडेन ट्राय करचे न्ही, आनी रॉंग मनशा कडेन ट्राय केलां हें तांणी तकलेन दवरचें. भंय म्हणटा तो लास्ट वस्त म्हजे तकलेन आहा. आनी कोण घालता की गव्हर्मेंट कितें एजन्सीज घालता आनी कितें घालता, गव्हर्मेंटाच्यो एजन्सी कितें फेस करूंक जाय त्यो हांवें केल्ल्यो आहा, करीत आहा. अशें लोकांक सांगना हांव की म्हजेर हें जालें तें जालें म्हणून. तशी सिंपती सोदपाक म्हाका ती संवय ना. आमी फेस करतले जाल्यार ओन our own face करतले आनी कितें करपाचें आहा तें पळयतले. हाचो अर्थ अशें न्ही की लोकां कडेन आमकां उलोवपाचें ना. लोकां कडेन उलोवपाचें आमकां पूर्णपणान जर कोण उलोवपाक सोदता जाल्यार तांचे कडेन उलोवपाची तयारी आमी दवरतात.